हांगा स्वता हजर जालो आनी हांगासर येवन तेणी सांगलें तांकां की तेतल्लें आहा कितें सगळें काडा आनी तें फाटीं घाला. तर आयज जर समजा मांद्रेकारा शब्दाक जर वालोर ना जाल्यार गांवांत आनी पंचायती कितको वालोर आसा तो म्हाका समजना. हांव इतलेंच सांगूंक सोदतां की तेंच्यांनी परत आनी एकदां सगळ्या लोकांक वांगडा घेवन हांगासर येवचें आनी सगळें काडून उडोवचें. शिवोले 16 कोटींचे प्रॉपर्टी डील जाला. बिल्डरान गेट घालून जागो आडायला, पूण देवस्थाना कडेन वचपी पारंपारी वाटेक आडमेळी हाडल्यात. थंय 4 व्हिलर वचपाक मेळना. बोगस सेल डीड अशें म्हणत थळाव्यांनी खर हरकत घेतल्या. देवस्थाना कडेन वचपी वाट मेकळी करून दियात, शिवोलकार मागतात. आयकात तेंकां. जे आमचे देवाची ही जागा आसा, ना बिल्डराक ना मिनिस्टराक ना पंचायतीक कोणीनूच बाबा जी गांवची देवाची जागा ती बाबा ते जागा वाट बाबा ते देवाक आतां फाल्यां कितें प्रोग्राम जातलो जाल्यार एक 4 व्हिलर येता तशी वाट ना. तुमी गेट पयल्यात आसतली खंय घातल्या तेंच्यांनी ती. फाल्यां कितें हाडटले सामान हाडटले म्हणटा आतां हेंच्यांनी सांगलें की बाबा हांगा ऑर्केस्ट्रा जाता, प्रोग्राम जेवण खाण कितें कितें जाता, पूण हांगा तर गाडीच येयली ना आनी तुमी वाट देवाक दवरी नासतना कशें कितें हांकां परमिशन दिलें. आनी हांव इतकेंच मागता की पंचायतीक आनी आमचो जो MLA आहा शिवोलचो तेणीन हांगा येवन हेचेर कितें डॉक्युमेंट्स आहा ते चॅक करून हांगा आमकां जी ह्या देवाची जागा ती सोडून तांकां वाट दिवपाची. बंद केल्या हांगा लोकांक येवंक वचोंक देवा कडेन मेळना. अदीक देवस्थाना कडेन हे सगळो कचरो करून दवरलो तो हेणी हें सगळें मातून दवरलां पळय तें हांव तोंडाक सांगता ताका भियाना. हें आसा देवस्थाना कडेन कोण करता? आगोचो हटो संडस हांगा बांदतात. खंयच्याय क्षेत्रान अशें आसा? खंयच्याच क्षेत्रान अशें ना. डेप्युटी कलेक्टरान हितून जातीन लक्ष घालचें. हांव एप्लिकेशन बरयता ताका आनी ते सगळो कचरो काडचो. देवस्थान आमचें अनादी काळा पासून हांगा आहा, काल आयज जावना. आनी हेंच्या ह्या लोकांनी जें हें सगळें हांगा रामायण करून दवरलां पळय हें 10 वर्सांनी हांव आयज पळयता. हांगा जी पुजा जाता, लोक 5,000 जेयतात, ऑर्केस्ट्रा जाता, तेज्या शिवाय नारकां जातालीं, जात्रा जाताली. अशा देवस्थानाक हो जो कोण बिल्डर आहा दिनेश परवांडा, ह्या बिल्डराचें नांव दिनेश परवांडा, तेणेन हांगासर ही जमीन जी घेतल्या ती सगळी बोगस. ह्या सेल्लीत जे आसा हेका इन्स्क्रिप्शन ना, डिस्क्रिप्शन ना, जमीन कशी येयली तें ना. तेज्या नंतर तेजो सर्वे प्लॅन आसा पळय त्या सर्वे प्लॅना प्रमाणे ताका वाट ना. तेज्या नंतर जे हेच्या 149 भाटकार आसले 4 ते मेले तेंचे डेथ ना. तेंचे डेथ ना, तेंचे सक्सेशन डीड ना, तेंची इन्व्हेंटरी ना. 1924 ही प्रॉपर्टी कशी येयली हांकां हेजो डीड ना जाल्यार हें सेल्लीत बोगस. शिवोलकारांची देवस्थाना कडली जमीन बिल्डराच्या भकीक वचपाची आसा. थळाव्यांनी भंय उक्तायला. तांणी आदल्या आमदाराक सांगून पळयलें, पूण विशय सुटावो जालो ना. आतां तांणी जाहीरपणान हरकत घेतल्या. ते खातीर स्वता शेतकार आशिल्लो एक्टिव्हिस्ट संजय बर्डेची मजत घेतल्या. आयकात विविध वाठारांनी जमनीच्या अतिक्रमणाचेर आवाज काडपी संजय बर्डीक. नमस्कार. प्रिंट मिडिया आणि इलेक्ट्रॉनिक मिडिया. शिवोले वॉशालान जे एरियेन आमी गोंयकार येना तेन्ना हांव रावलोलो आहा उबो. सरावंडींग पळयता आसतना हांव भितर येता आसतना पळयत जाल्यार हे आमचे गांवचे स्थानीक लोक भाव आमचे हांगा रावता तेंची थंयसून पळोवंक गेल्यार येना फुडें एंट्री पयलीं बंद केलेली आसा. ते सायडीसून एक रस्तो गेलेलो आनी कोणाचें तरी कन्स्ट्रक्शन चालू आसा. पेपर खरें आहा खोटें आहा जेन्ना आमी थरली जेन्ना वयतले हांव सांगूं शकता मागीर कशें तें सेल्यूट केलां तें. पूण आमची जी संस्कृती गोंयकारांची संस्कृती आसा, राष्ट्रोळीची देवस्थान जें आसा तेजे वर्सान वर्स थंयसर देवाचें कार्य घडत आसता. स्थानीक लोक हांगाले येतात, देवाक पांय पडटात. ते भाऊन सांगले त्या प्रमाणे हांगा लोक खूब जाण जेयतात म्हणून. पूण हेच्या फुडें आतां कोण जे रावतले हांगा येवन आमच्या गोंयांत जे कोण रावतात शिवोले वाठारांत खूब कडेन अख्ख्या बार्देशानूच अशी बिल्डींग येतात. पूण दिल्लीचे लोक येवन आमचे गोंयची संस्कृती एडॉप्ट करतलो काय एडॉप्ट करचो हो मोठो प्रश्न पडटा. आतां हांगाले स्थानीक लोक जे आसात तेंचे म्हणण्या प्रमाणे की हो व्हडलो प्रोजेक्ट येता, कदाचित तेणी पयशे घेवन कोणा कडेन पेपर दिवन पयशे घेवन प्रॉपर्टी जर घेतल्या तर गोंयच्या सरकारान हांगा प्रोजेक्ट जे हांगा स्थानीक पंचायत आहा, सरपंच आहा, पंच मेंबर जे आसात तांकां हांव रिक्वेस्ट करता तुमच्या गांवांत तुमकां पंचायतीक जर येणावळी जर येता म्हणटा तर तुमी असले प्रोजेक्ट फाल्यां सकाळी गांवच्या लोकांची हार्मनी जी पीस आनी हार्मनी जी आसा ही अबाधीत दवरपाक जर जाय जाल्यार तुमी अर्दे व्हडले प्रोजेक्ट हाडून हांगाले शिवोलकारांची जी संस्कृती जी आसा आमी पळयता हांगा शिवोले म्हणटकूच आमकां उगडास येता जागोराचो. आतां हांगा तुमी जे कितें प्रोजेक्ट केलेलो आहा खरोखरच
ह्या लोकांचे स्थानिक लोकांचे वाटे बंद करून आणि स्थानिक लोकांक त्रास करून दिवंक पावना. हांगाल्या स्थानिक MLA कडेन मागता रिक्वेस्ट करता की हेजेर तूं पर्सनली लक्ष घालून हेजेर गांवकाऱ्यांचो प्रश्न जो पंचायतीचो प्रश्न हो सॉल्व करपाक जाय. गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, जवाहर बर्वे आनी सानिका नागवेकर.